काय बरी शेतां आमची गोंयची. हो व्यू फुडाराक आमकां पळोवंक मेळटलो काय? म्हजें नांव मेल्विन डिसिल्वा आनी हांव गांवांत कोलवाचो. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा TCP टावन एन्ड कंट्री डिपार्टमेंटान एक ऑफिशियल गॅजेट रिलीज केल्या पेपराचेर, आनी तातूंत थोडे एमेंडमेंट आसा, वीच मिन्स 1,000 acres ऑफ लँड वील बी एक्वायर्ड फॉर रेजिडेंशियल स्कूल, फिल्म सिटी, गॉल्फ कोर्स आनी फास्ट फॉर्मुला 1 फास्ट ट्रॅक्स, तांकां तो ते एमेंडमेंट पास करूंक सोदता. हांवें आज म्हजें ऑब्जेक्शन फायल केलां. तेच भाशेन हांव मागतां सगळे गोंयकार भाव भयणां लागीं, तुमी मुखार सरून बिफोर 27 सप्टेंबर 2022 तुमचें ऑब्जेक्शन फायल करचें हे सब्जेक्टाचेर, टॉपिकाचेर. कित्याक असले प्रोजेक्ट जर तर गोंयां येवंक लागले जाल्यार आमच्यान गोंय उरपाचें ना आनी सगळें डिस्ट्रक्शन जातलें. ओके, गोंय सांबाळपाचें हें फक्त ड्युटी न्हू जावं एक NGOची ओ एक्टिविस्टांची, पूण जर एकले गोंयकारांची. सो मागतां आमचे जितले नेणार आमचे गोंयकार आसात, जावं दोतोर, इंजिनियर, डॉक्टर, टिचर्स, सगळ्यांनी घरा बसून चिंतचें न्हू, पूण आपलें पेन घेवन आनी हें ऑब्जेक्शन फायल करचें आनी तें सबमीट करचें बिफोर 27 सप्टेंबर 2022.